Praise the Lord. Hallelujah. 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 Book of Ezekiel, chapter 10, verse 14. The glory of the Lord went up from the cherub and stood over the threshold of the house. House was filled with a cloud. The court was full of brightness of the Lord's glory. सर्वेश्वराची महिमा ऊंच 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 चढून गेली आनी ताचें सगळेंच घर मोहिमेन भरलें, उजवाडान भरलें आनी खुपां वरवीं ताची हाजीरपण ताणें अनुभवलें. अशे भावा आनी भयणी, हे वेळार सोर पदवीदार देव ह्या व्हडल्याच्या रुपान हाजीर आसा. आत्म्यान आनी स्वतान ताका आमी बुजुया. आत्म्यान आनी स्वतान ताका बुजुया. जॉन चॅप्टर 4 वर्स 24. देव म्हळ्यार निबेल आत्मो. ताका बुजप्यांनी आत्म्यान आनी स्वतान बुजचें. God of the ages, Alpha Omega, the beginning and the end. Muhima favor. Yugato summi, Alpha Omega, Urumbani Shivu, Hoto Dev, Hoto Pavitra Dev. Book of Habakkuk chapter 3 verse 3. His glory covered the heavens and the earth is full of praise. ताची मोहिमेन स्वर्ग भरला, संसार भरला. होतो देव. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Harga tuka, mahima tuka, wakani tuka, dinvas tuka. Hallelujah. Thank you, Jesus. वेळा आमचे दोळे बंद करूया. दोळे बंद करूया आणि हात उबारूया. एवढा दिवस आयसण आमकां विचना दर्शना दिवंक सोदता ताची कृपा ताची शक्ती हे वेळार हे पवित्र मंदिर ताची शक्तीन ताची पदवीन ताची काकृतीन भरता हे वेळार देवाक वाखणलेची हे वेळार जेजू क्रिस्ताचेर ऑनलायन चिन्नदर मातेल्यांचेर हे वेळार प्रकाश मागता. हो प्रकाश आनी उजवाड तुझे जिवितान घेवंक तुझे अस्कोतायेन घेवंक ह्या वेळार तुझे दोळे बंद कर. Jesus,
तू मुझी शांति यीशु तू मुझी गडायानी शक्ति यीशु तू मुझे तारो यीशु तू मुझे उजवाड़ यीशु तू मुझे बरवसो यीशु तू मुझे आलाशिरो यीशु तू जीवदेव यीशु तू मुझे वॉइस यीशु तू मुझी सानवाय यीशु सगळ्या खासान तुका बुजता देवा यीशु बाबाथान यीशु विश्वासान यीशु सगळे शक्तीन यीशु यीशु हाले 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 श्री री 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 ला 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 हाले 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 हालेलुया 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 ओरो मनुष्य वटा सर्व बिरचे नवान बिरचे नवान दो बायचे नवान बिडे वंदचे नवान वाकणे बिदा दिनवान जय काळो पडला नि दशवान दुश्मन जीवन बड़ा सत बाहर गाने महिमा श्री री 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 श्री ला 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 हाले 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 हालेलुया Shalom Aleichem Yeshua Messiah Yeshua Yeshua Shanti Yeshua Samadhan Yeshua Sodvo Yeshua Yeshua living God Yeshua tu monaci patkaci suitwallati Yeshua Emmanuel amche sanata Yeshua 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 Bawam ka dunia Yeshua Suruyam ka surundara Yeshua Pekoyam ke pekoindara Yeshua
Hallelujah. Sing Baba Tande dunia kusu. Hallelujah. Musik kali sini mohon kau baru. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. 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 Babrino, कोणचे राज कोणचो देश चलतलो जाल्यार त्या देशाक कायदे आसूंक जाय. कितें आसूंक जाय? कायदे. हे कायदे कोणाच्या बरेपणा खातीर? परजेच्या मनशाच्या बरेपणा खातीर. आमी पयले देवान दिल्ले 10 मानामेंट 3 मानामेंट कोणाची खबर सांगतात? देवाचे. देवाची. आनी उरलेले 7 मानामेंट कोणाची? मनशांची. मनशा खातीर. आतां तशीच हे 10 मानामेंट आसात तशी पवित्र सभेन बी कांय कायदे आसात. तांतले आमी नियाळ करुया. थोडे अशें म्हणटात पाप साहेब कोण म्हाका सांगपाकू, बिस्म कोण म्हाका सांगपाकू, पाद्री कोण आमकां सांगपाकू. फाल्यां तेच आमी म्हणुया. तुका समज हायली डायबिटीस जाली आनी तूं दोतोराक गेलो आनी दोतोरान सांगलें हें हायनाका तें हायनाका, हें वखद घे आनी तें वखद घे. तूं दोतोरा वचून सांगता दोतोरा तूं म्हाका सांगपाक तूं कोण काय म्हणून सांगतलो? मागीर तें तुवें तें सांगिल्लें जाल्यार तुका आनी एक दोतोरा बरें वचचें पडटलो. खंयच्या दोतोरा बरें न्ही? आं ना मातशें कितें जाला? तकलेच्या मेंटलां वचचें पडटलो. अरे तूं बरो ना, हें वखद घे, हें वखद घे. आनी दोतोर तुका सांगता तुज्या बऱ्याक लागून. बऱ्याक. पूण तूं दोतोराक सांगतलो आनी तो दोतोर तुका सांगता फातर न्हय, पूण तुजी जबाबदारी दोतोराची आयकुपाची. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 जाय जाणा पाप साहेब आमकां सांगपाक कोण? भीष्म कोण? पाद्री कोण? फुडारी कोण?
भावनो घरान आवय बापूय भुरग्यांक सांगनात भुरगीं आयज म्हणटात आनी थोडे आवय बापायन सोडून दिला तेंगे आनी हांव कितें आयकूं तें कितें तें करूनी तूं म्हाका सांगपा कोण विचारता तूं भुरगीं कोणा विचारता तूं भुरगीं नको आपले आवय बापूय कोण ती भुरगीं नको आपले आवय बापूय असल्या भुरग्यांक देवाक भेटून म्हणया हालेलुया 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 अरे तुझी आवय बापायची जबाबदारी आपल्या भुरग्यांक वाट दाखोवंक बाप साहेबाची जबाबदारी आपले पोरचीक वाट दाखोवंक भीष्म आमचो गवळी बाप हे गवळ्याची जबाबदारी आपल्या शेळ्यांक वाट दाखोवंक एका एका फिरगोजीन एका एका कोपेलांनी पाद्री माद्री आसात कित्याक ती आपले पोरजेक वाट दाखोवंक हालेलुया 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 पूण ही वाट कोणाच्या नांवान दाखयतात कोणाच्या नांवान पोत पुस्तक ते करात देवाची उतर कितें म्हणटा ते पळयात Matthew chapter 18 verse 17 and 18 माताजी शुभवर्तमान 18वा आवसूर ओळी 17 ते 18 Matthew chapter 18 verse 17 to 18 come on पूण तांकांय आयकोना जातीत जाल्यार सभेक कळय सभेक आयकोना जातीत तर ती सभा भायली व दोन वचूलदार म्हूण समज सजमले न्हू तुजी जबाबदारी तांकां एकठांय करूंक तुजी जबाबदारी तुज्या शेळ्यांक सांगपाची ती आयकोन आल्यार तांकां सोडून दी बाबू ही जबाबदारी पवित्र सभा आपल्या मुण्यार वरवीं आपले पोरचीक वाट दाखयता देखून पवित्र सभा जायते नेम आसात पवित्र सभेन ते नेम आमी पाळूंक फावो हालेलुया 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 वर्स 18 18वो ओळ हांव तुमकां खरें सांगता ज्या कित्याक संवसारांत तुमी ना म्हणशात ताका सरकार देव ना म्हणटलो आनी ज्या कित्याक संवसारांत तुमी होय म्हणशात ताका सरकार देव होय म्हणटलो ही पदवी दिली कोणे देवान दिली देवान आपल्या आपोसलांक ही पदवी दिली कितें करपाक शिकोवपाक मार्गदर्शन करपाक हे कायदे तयार करपाक देवान ही पदवी दिली ती पदवी देवान आपल्या खातीर दिवंक ना ही पदवी मनशाच्या बरेपणा खातीर दिली हालेलुया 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 देव हे पदवी वरवीं ही पदवी देवा कडल्यान आयल्या ही पदवी मनशाने दिवंक ना ही पदवी कोणे दिल्या देवान दिल्या देवा कडल्यान आयल्या आनी पदवी देव बाप ही पदवी दिवन आपल्या पुताक पाठयता आनी हो देवाचो पूत आमकां पाठयता आपल्या शेळ्यांची जतनाय घेवंक जॉन चॅप्टर 20 वर्स 21 जुवांचे शुभवर्तमान 20 आविसूर वोडी 21 पेज नंबर 1968 नव्यान जेजून तांकां म्हणलें शांती तुमकां शांती तुमकां कितें शांती शांती तुमकां शालोम आलेखेम शालोम शालोम म्हळ्यार कितें शांती शांती शांती
कोण मेळटा तितले वगत म्हणात शांती शालूम. सकाळी मेळ्ळे शालूम, देंपारा मेळ्ळे शालूम, पिडींत आसा शालूम, रोडटा शालूम, कुशाल आसा शालूम. भोगोर भोगोर आमकां कितें जाय देवाची शांती. घरां आसात व्हडली बाय, बँकांनी पयशे आहात बोल्लोले थोडेचे, पूण कितें ना, घोटमूट आसात पूण शांती. प्रेज लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड. देखून जेजून आपल्या सिसांक म्हळें शलोम अलेखिम, शांती तुमकां. मागीर जसो बापान म्हाका पाठयला तसोच हांव तुमकां पाठयता. हा, जशी देवान बापान जेजूक पाठयलो आनी जेजू आय पाप साहेबा वरवीं, बिस्मा साहेबा वरवीं, पाद्री वरवीं, माद्री वरवीं, आवय बापाय वरवीं, फुडाऱ्यां वरवीं आमकां एक एकट्याक पाठयता. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. पण बाबा न्हू, कोणें जरी आपली भुरगीं तर बरीं आयकतात, आवय बापायक सूख संतोश भोगता, भोगना, भोगता वो भोगना. आनी जाय जाणां अशें म्हणटा हांवें काय बरीं भुरगीं ताचीं, काय बरीं नातरां कशीं, काय बरीं भुरगीं तरणाटी गांवचीं. हें आमचें कितें वडपण आनीक वडपण आनीक. प्रेज लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. जेन्ना कोणाची भुरगीं राफ आनी टाफ, आवय बापूय बरीं पूण भुरगीं राफ आनीक टाफ, कोणाचें पिड्या जाता? भुरग्यांचेंच. आवय बापूय कसली रेची आवय बापूय अन्नाडी खोटी कशी देख शिकयले रे तुका? कोणें आवय बापूय जाल्यार कोश्टवली आसतली, भुरग्यांक बरो रस्तो दाखोवंक कोश्टवली, पूण भुरग्यांनी आयकून घेतलें ना. पूण जायते फावटी भुरग्यांक लागून आवय बापायचें नांव पिड्या जाता. आनी जायते मनीस अशें पयल्यात तांची आवय बापूय बरीं न्हू पूण भुरगीं बरीं, भुरगीं बरीं. कांय फावटी आवय बापूय बरीं पूण भुरगीं बरीं न्हूय. पूण बाबा न्हू, आमचे आवय बापूय, आमचे वडील आमच्या बरेपणाक सांगतात, आमच्या बरेपणाक सांगतात, जाल्यार आमची जबाबदारी ती देवाच्या नांवान, देवान तांकां पाठयल्यात म्हूण आमी मानून घेवंक. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. भगोर भगोर हांव उडगास करता. देवान नुस्तें रोसचे पयलीं कितें रोसलें आसतलें? उदक. उदक. आनी नुस्तें खंय आसतलें? म्हणटरी नुस्तें रोसचे पयलीं देवान कितें रोसलें? उदक. उदक. मनशाक रोसचे पयलीं म्हाका दिसता देवान हो ऑक्सिजन पयलो घातलो आसतलो. ह्या सैमान, ह्या वाऱ्यान ऑक्सिजन प्राण वाडू पयलो घातलो आसतलो ना? मनीस कितें जातलो? फुगार जावन जावन मोतलो. पयलें कितें रोसलें देवान? ऑक्सिजन हो प्राण वायू रोसलो. घरान भुरग्यांक रोसचे पयलीं कोणाक रोसली? आवयक. आवय बापायक. भुरग्यांक पयलीं रोसूंक नात, पयलें कोणाक रोसली? आवय बापायक. आनी आवय बापायक रोसली की तांकां भुरग्यांक वाट दाखोवंक. म्हणून बाबा न्हू, ही पदवी देवा कडल्यान येता, वडिलांची पदवी देवा कडल्यान येता, आपल्या आताकाल आसुल्यांक बरी वाट दाखोवंक. बरी बरी वाट दाखोव. तुने हात उबारुया आनी व्हडल्यान देवाक आर्गां दिवया. हाले हाले हालेलुया, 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 हालेलुया. Lord bless all the parents. Lord bless all the priests, all the bishops, all the teachers, all the government officers, all the president, prime minister. Bless them. Bless them. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. बाबा न्हू,
पवित्र सभेन कायदे तयार करूंक पयलो पवित्र सभेचो एकटो फुडारी. पयलो फुडारी कोण तो? पापसाहेब कोण तो पयलो फुडारी? पेद्रू. पेद्रू हो पयलो फुडारी. कोणे विचून काडलेलो? जेजून. आनी कितें म्हूण विचून काडलो? आयकात हां. पळयात मॅथ्यू चॅप्टर माथेवाचें शुभवर्तमान मॅथ्यू चॅप्टर 17-18. पळयात पेद्रू तूं कोडप आनी ह्या कोडपाचेर हांव म्हजी पवित्र सभा बांदतलो. ह्या उतरांनी जेजून पयली पवित्र सभा कोणाची बांदली? पेद्रूची बांदली. 16:17 ऑनवर्ड. जबाब दिवन जेजून ताका म्हणलें, सिमांव पयले पयले पळय 16. तेन्ना सिमांव पेद्रू असो उलयलो, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. मागीर जबाब दिवन जेजून ताका म्हणलें, सिमांव जॉनाच्या पुता, तूं सुभागी, कित्याक रक्त मांसान न्हय पूण स्वर्गार आसल्या म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केल्या. तर हांवूय तुका सांगता, तूं पेद्रू म्हणगे कोडप आनी ह्या कोडपाचेर हांव म्हजी सभा बांदतलो आनी तिचेर जैत व्हरून केमकोंडाक लेगून पदवी आसची ना. सजमले न्हू. पेद्रू हें खोडप आनी हे खोडपाची देव आपली पवित्र सभा बांदता. हालेलुया. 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 आवय बापूय एका कुटुंबाचें खोडप तांची देव आपली कुटुंबां बांदता. हालेलुया. हालेलुया. एका समाजाचे ताचे फुडारी खोडप तांचेर देव आपलो समाज आनी आपली रोसना फुडें व्हरूंक बांदता. हालेलुया. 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 बाबणे न्हू पयलो पवित्र सभेन कायदे करपी म्हळ्यार पेद्रू आनी पेद्रूचे जाग्यार आसलो पापसाहेब आतां आसा तो आनी ताचे बरोबर बिशप आसा ते. हालेलुया. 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 ही पदवी तांकां मनशांनी दिल्ली पदवी न्हय. कोणें दिल्ली पदवी? देवान दिल्ली. आनी हे पदवीचेर हेम कोणाचे दारवटे देवचा लेगून ताची जैत व्हरूंक. बरें पयस वचचें न्हू. आमचो चीफ मिनिस्टर आसा. कोण जाणा येता त्या इलेक्शनाक तो चीफ मिनिस्टर उरतलो ना आमी जाणा नको. प्रायम मिनिस्टर आसा आतां ताका पदवी आसा पूण फुडले पावटी तो इलेक्ट जायत वो ना जायत हें आमी जाणा. ही पदवी कोणें दिल्ली पदवी? मनशांनी दिल्ली पदवी. मनशांनी दिल्ली पदवी मनीस दिव पर्यान जेन्ना मनशांक दिवपाक नाका तेन्ना ती पदवी गेली. पूण ही पाप साहेब बिस्मांक पाद्रींक दिल्ली पदवी कोणाची? देवाची. हालेलुया. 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 म्हणून आमची पवित्र सभा चलोवपाक गोवडी आसात. ती कोणाच्या नांवान चलयतात? आपल्या नांवान न्हय, देवाच्या नांवान ही पवित्र सभा चलयतात. आनी पवित्र सभेक कितें बरें आनी कित्याक बरें पडटलें हें सगळें डिस्कस करून ही पवित्र सभा फुडें व्हरतात. हालेलुया. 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 पवित्र सभा आमची आवय, पवित्र सभा आमची आनी आमी तिची. जेन्ना आवडी तुमकां सांगलें आवय बाबा भुरग्यांनी आवय बाबाचें आयकलें भुरगीं सलामतीक पावतात. आनी भुरगीं बरे वाटेर आसा ती पळोवन आवय बापूय दुखी जातात.
आपली भुरगीं बरे वाटेर आसा ती पळोवन आवय बापूय खुशाल खुशाल जातात. तशें आमी एक एकटी ही पयसुबेची भुरगीं ताची शिकवण देवाची शिकवणे प्रमाणे आमी चेता हे पयसुबा खुशाल जाता कित्याक ती आमची आवय. हालेलुया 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 हालेलुया. हे हालेलुया सगळे कायदे आसात ते साक्रामेंत आहात कायदे आसात आमचे जिवीत जड करूंक न्हय पण आमचे जिवीत लो करूंक. उक्तें करात जेजू कितें म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 30. मातेवाची शुभवर्तमान 11वा आवेसूर वडी 30. तर म्हजे जूक घेवंक सोपे आनी व्हांवूंक कोलू म्हजे हजे. ओके तर मातशें चू सोपें आनी तुमचें हें व्हरूंकूय बी इजी. ऑल दोस हू आर अंडर बर्डन चिकून व्हड वजेंच्या बाराकाल आसतना ती कितें करात हे सगळे कायदे हे साक्रामेंत आसात ते आमचे भार कितें करूंक लो करूंक आमचो भार लो करूंक आमचे भार घालूंक न्हय. देखीक की आमी समज आमी पातकान पडटा आनी पातकान पडल्या उपरांत आमचो भार कितें जाता जड जाता. जिवीत कितें जाता जड जाता. देखून जेजून आपल्या सिसांक पदवी दिली हो भार लो करूंक. पातकाचो भार कसो लो जातलो मागण्यांनी मागणें आनी कितें व्हेरी गूड. कुमसारा वरवीं हो भार कितें जातलो लो जातलो. पळयात ती पदवी कोणा कडल्यान आयल्या ती पळोवया. कोणा कडल्यान ही पदवी आयल्या ती पळोवया. जॉन चॅप्टर 20 वर्स 23 पेज नंबर 1968. जांकां तुमी तांच्या पातकाचे बोक्षणे दितात तांकां देव त्या पातकांचे बोक्षणे दिता. तांकां देव बोक्षणे दिता. जांच्या पातकांचे बोक्षणे तुमी कोणाच्या नांवान दितात देवाच्या नांवान. आनी पातकां बोक्षले उपरांत तुजें जिवीत कितें जाता जड जाता होय लो जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आनी जांची पातकां तुमी बोक्षिशी ना तांची पातकां बोगसना तांचे जिवीत चडूस आनी चडूस आनी चडूस. ते कायदे आसात बाबणो कोणा खातीर आमचे खातीर. हालेलुया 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 हालेलुया. देखून पवित्र सभेन कांय कायदे आसात तांतले 5 कायदे. पयलो म्हणल्यार आयतार सोंत पाळचो म्हणटात. दर दिसाक आयताराक मिसाक घेवंक जाय. जे दीस आमकां मागलोले आसात त्या दिसांनी आमी वांटो घेवंकूच जाय. दुसरें कुमसार करचें. कितें करचें फादरीं खातीर मादरीं खातीर ना मामी खातीर डॅडी खातीर बायले खातीर भुरग्यां खातीर ना कोणा खातीर पयलें तुजेच खातीर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. दुसरें तुवें कुमसार बरें कुमसार केलें ताचो फळ दुसऱ्यांकूय मेळटा बरें आसतना. देखीक हांव सायत पाडयता थोडे आनीक पावटी अगो बाये घरकाराक कुमसाराक धाडल्यार बरो तुवें ना फादर घरकार म्हाका सांगता तुजे पाटीचेर तूं जा आनी म्हजे पाटीचेर कुमसार तूं जा. कोण सांगता की तूं हुशार गो तुगे घरकारू. म्हजे पाटीचेर कुमसार तुजे पाटीचेर तूं जा आनी म्हजे पाटीचेर कुमसार कितलो हुशार काय म्हणलें. म्हळें फाल्यां सांग अरे तुजी पार्टीचा हांव जेवतां तूं उपाशी राव. तुजी पार्टीचा हांव न्हिदतां तूं जागोच राव रातभर एक म्हयनभर राव आनी पळय ही कोणाची ताळणी कोणाची शिकवण. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया.
मंडळी बाबणो बगोर बगोर तूं बरें न्हावलो तूं घरान आवय बापूय खुशाल भुरगीं बिबी खुशाल सगळ्यांत बरें कुमसार केलें घरांतलो सगळी घाण गार्बेज सगळी कितें जाली गेली ती एकट्यान कुमसार केलें दोग जाणांनी करूंक ना घाण गार्बेज उरली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 तिसरी पयलो कायदो आयतार सोन पाळचो दुसरो म्हणल्यार उपास उपास आपण आदी पवित्र सभेन दर शुक्रारा कितें आसतालो उपास उपास दर शुक्राराक उपास आमचे सिमरान लेगून शुक्राराक लायट फूड पण आतां कितें जालें आतां उपास कुपास जावन गेलो आज शुक्रार बी कितें व्हडले व्हडले मास खावन पाट येव आनी उपासाचें मनूच गेलें उपास कित्याक करूंक जाय जेजून केलो तो पूर्ण 40 दीस जेजून 40 दीस आनी 40 रात उपास केलो तो पूर्ण आमेन कित्याक करूंक जाय आमी खाया पिया मोज मारया आनी देंवचारा फाटल्यान या प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 जाय जाणां फ्रायडे बी काजून दवरना आसलीं कित्याक मास खावचें पडटलें म्हूण प्रभावण उपास आतां सद्याक उपास खंयसरूय कायदो ना फ्रायडेचो उपास करूंक जायना म्हूण कायदो ना जाय जाणां करतात पूण आमकां आतां दोन दीस करूंकूच जावो खंयचे दीस ते एश वेनसडे आनी गूड फ्रायडे ते लागून जोड लागता हे 2 दीस लेकून जोड लागता आनी जाय जाणांक करिनात पयलो कायदो आयतार सोंत पाळचो दुसरो कायदो कितें उपास खंयचे दीस एवरी फ्रायडे जाय जाण आमकां तेची हातून वळूंक ना उपासाची वळूंक ना कित्याक तुजें जाय पड म्हणटा लोक फादर मागणें आयकोना ना थोडी धोणवण कर थोडें प्राचीत कर आनी केन्ना उपास फ्रायडे उपास कर आनी माग उपास कर आनीक माग तातूंत बी देवाची पदवी आसा तिसरो कायदो कुमसार कितें कुमसार हांव म्हणटा आसलो जितले पावटी आमकां चिकोल लागता तितले पावटी आमी न्हांवता वय गो ना काल न्हांवलोली आयज चिकोल लागल्या ओके बरें आयज न्हांवली पोतून चिकोल लागलो मेळ घाम सुटली सगळे न्हांवनासतना रावतली न्हीद पडटली पोतून न्हांवतली पूण भावणो जितले पावटी आमी पातकान वचकोता एक पडटा तितले पावटी कितें करचें कुमसार प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. पवित्र सभा उदकास करता वर्साक एक पावटी तरी करचें वर्साक हे बी कुमसारान देवाची कृपा आमचेर वता देवाची कृपा आमचेर वता हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया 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 चवथो कुमन्याव घेवचो जाय जाणां मिसा येतात पूण कुमन्याव घेनात कुमन्याव घेवचो बरी तयारी करची कुमन्याव घेवंक जाय पांचवो पवित्र सभेच्या वावराक आनी देवाचें उदक बरोबर करून आदार दिवचो कसो म्हज्यानी पवित्र सभेचो वावर फुडें व्हरों येता एक म्हाका बरी देवान सुक्ती दिल्या चल थोडो वेळ देवाक भेटोय म्हाका देवान दान दौलत ग्रेसकाय दिल्या थोडे पवित्र सभेच्या वावराक भेटोय जाय जाणां न्हू ते सोऱ्याक मोडक्याक ड्रग्सांक पिवपाक हे सगळे मस्तेपणा पयशे मोडटात आनी मागीर भिकारी जातात सज म्हणल्यार तुमी पयशे आसतना कितें करतात पयशांचें कितें ना बेसान नाल्यार कितें आसतलें
पेसांव जाणा तुम्ही पेसांव म्हूण पूण सांगले तुवें पेसांवांची बाट म्हूण म्हणटरी तुका देवान दान दौलत दिल्या तातूंतले आतां जायत पाटी सांगतात पवित्र पुस्तक म्हणटे भाशेन सो 10वो वांटो दिवचो खंयचो वांटो 10वो वांटो तुवें सोमनाक समोर 1000 जोडलो सोमनाक 1000 जोडलो 10वो वांटो गेलो जाल्यार खंयचो वांटो वयचो पडलो 10 रुपये आं एरविसून कितें सांगता आं 10 वांटे कर 1000चे 10 वांटे कर 100 रुपीज 100 रुपया देवाच्या वावराक पूण आमचे थोडे कडेन 10 रुपये भायर सरनात व्हडल्या व्हडल्या शॉपान मॉलांनी गेली व्हडल्या व्हडल्या मॉलांनी गेली व्हडल्या व्हडल्या जेवणां केली थिंगा नोट आवय काजराक आनी एकार अरे बाबा काजार कोत्ता आसतना लेगून जायत पडे हांव म्हणटा समज 10 लाख तूं मोडूंक वेताय काजाराक तातले 5 ते 6 लाख तूं इदवास कोत्ताय तुमी पळयात 10 लाख तूं समज काजराक मोडटा जाल्यार 5 ते 6 लाख कितें कोत्ता तूं इदवास कोत्ता तुमी कॅल्कुलेट करात कितें करूं येतालें आनी एकटें मागुडक आसा ताका सांगलें बाबा कितले पयशे तूं उजार कोत्ता आनी कितले पयशे पिड्यार कोत्ता तें पळय बेश्टे लोकांक दाखोवपाक हांवें म्हणलें 50% तूं पयशे पिड्यार कोत्तलो बट 50% पयशे मोड आनीक 25% पयशे साल्वार कर कोणाकू तुकाच आनी तातले 25% ते काजराचे निमतान गरिबांक अनाथांक पयशेच्या वावराक दान कर आनी कितें आसतलें त्या वावराचेर त्या लग्नाचेर कितें आसतलो प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 कितलीं जाणां तरणाटी रीण काडून काजार जातात रीण काडून काजार जातात आनी मागीर भरूंक जायना घोव बायलांचो पडटात पूण बाबडीनो देखून पवित्र सभेच्या वावराक आमचे जायते सेंट विन्सेंट पॉलाची संस्था आहात बाबा म्हज्यानी हे 5 लाख हांव मोडूंक येता तातले 5 जाले 10,000 एक 20,000 काडून गरिबांक दान दिवं येता पवित्र सभेच्या वावराक आदार दिवं येता थिंगा दिता आसतना आमचे हात पांय सा कडकडटले वय ना आं पूण हिंगा हे मोडपाक सोऱ्याक बाराक रक्सा एका तेका मोडपाक वाव खमान येस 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 कोण फुलयता आनी कोण बुलयता आमकां आनी आमी बुलता म्हणून बाबा न्हू पांचवो पवित्र सभेचो कायदो पवित्र सभेच्या वावराक हांव म्हणना कोणा लागीं ना तांकां न्हू ते बायलेन ते विधवेन 2 कॉयन घातले सादे आसता ते हांव नको 4 आणे बी भुरग्यांनी पळोवन आसले हांवें पळयल्ले तूं पळोवना 4 आणे आं 5 पयशे लेगून पळयल्ले हांवें 5 पयशे आनी म्हजे लागीं 1 पयसो लेगून आहा 1 पयसो कोडे हांव दिसता म्हाका आमगे 1 पयसो बी अशें द्यायचे एल्युमिनियमाचे तिणें कोडे 4 आण्याचे 2 कॉयन घाल्ले आसले 4 आण्याचे आनी टूक टूक आवाज जायलो आसलो कितले फावटी पूण हो आवाज कोणें आयकलो देवान आयकलो आनी थिंगा जायते पयशे घालताले साकान घालता गडगड काय बरें म्युजीक वाजतालें आसतलें हो आवाज देवान आयकूंक ना पूण हे 2 धाकटे कॉयन घातलेले ते देवान आयकले आनी ते पवित्र पुस्तकान बरोवन दवरले आनी जेजून ते बायलेक वाखाणली ते बायलेक विधवा ती घरकान नासलो कांय नासलें तिचे घरान आनी म्हणलें सगळ्यांवर ओदीक हे वस्तुरेन घातलें
बाबू देवाक दिता आसतना चामटेपणा करूं नाकात. कितें करूं नाकात? चामटेपणा आनी हिमटेपणा जावन देवाच्या वावराक दिनाकात. बाबू एक सांग, जेजूचे सीज आपल्या गुरुजीक विचारतात, जेजूक विचारतात, साहेब आमी सगळे सोडून आयल्यात. आमचें शेत दिलें, भाट दिलें, घरां दिलीं, आमचो धंदो दिलो, आमकां आतां कितें मेळटलें? आनी जेजू तांकां सांगता, एकाक तूं 100 घेतलोय, एकाक 100 आनी सासण्याची हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देवाक दिता आसतना चामटेपणा करूं नाका. उदार मनान देवाच्या वावराक दी. खंयच्या मनान? उदार मनान. दामून चेपून सीन ओतसर दी. जे मापान तूं दिता ते मापान तूं दिता ते मापान तूं. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया हालेलुया. बाबून आमकां सगळें घेवंक जाय, आमकां घेवंक जाय, पूण दिवपाक नाका. कशें जातलें? बाबून म्हाका उडका दिसता, ती विधवा आनी एक बायल, ही बायल ती जशें सामेलाच्या पुस्तकान मेळटा, ती बायल त्या गांवान सगळो दुख्खाळ पडलो. 3 वर्सां सुमार पावस नासलो. कित्याक? थिंगासरल्या लोकांनी पातक केलें, देवाच्या आड पातक केलें, आनी देखून त्या गांवान पावस नासलो. आनी पावस ना जाल्यार असले रिवर येना थंयसर, न्हंयचें उदक हाडटलें आनी शेत करतलें ना. अशी खडपी जमणीर पावस ना जाल्यार ओरोव कांय जायना, ओरोव कांय जायनासलो. आनी सगळो लोक भुकेन मरतालो. थंयसान कितले चलोन जेवण हाडूंक जाय आसलें. आनी तेन्ना हो इलिजा प्रवादी येवसरी त्या रानांतल्यान पावता, आनी ताका थंयसर एक बायल मेळटा, जोडो एकठांय कोत्ताली. कितें एकठांय कोत्ताली? जोडो. आनी ही बायलेक तो सांगता, म्हाका इल्लें उदक दिशी. उदकूय बी नासलें. पावस ना म्हणटकीर उदकूय बी ना, पूण ती उदक हाडूंक येता कडेन इल्लें उदक आसलें आसतलें. आनी उदक हाडूंक गेल्ले कडेन हो प्रवादी तिका सांगता, म्हाका इल्लो उंडो हाडशी, एक उंड्याचो एक चपाती हाडशी. आनी ती म्हणटा, एका उदक हाडूंक वयता बरें, हांगो घेत पळय कितें मागता वयल्यानी. आनी ती तेन्ना सांगता ताका, आमगेर म्हणटा पीठ ना, दोणान कितें आसा? मुठभर पीठ. आनी ताचे कितले भाकरी जातल्यो? 2. आनी आमी आसा 2 जाणां, म्हजो पूत आसा आनी हांव. आनी हो कितें जालें आतां? देवाचो मनीस 3रो. आनी ती ताका सांगता, म्हजें मुठभर पीठ आसा आनी बाळ्ळ्यान इल्लें तेल आसा. ते 2 भाकरी कोत्तले, खातली, आनी फाल्यांतान आमगेलें कितें करपाचें? मरपाचें, उपाशी मरपाचें दीस. कितें आमगेन कांय ना. आनी हो प्रवादी तिका सांगता, तूं इल्लें पयली भाकरी कर आनी म्हाका दी. आनी तूं पयली भाकरी करून म्हाका दिशी, दोणान केन्नाच पीठ उणें जावचें ना, आनी तुजे बाटलेन केन्नाच तेल उणें. अरे आयज एक दिसा, आयज म्हाका उपाश सोदता, वो म्हाका उपाश राव. एक भाकरी तर ह्या प्रवाद्याक दिली जाल्यार एकट्यान कोणें कितें कशें पडलें? मरपाचो दीस जालो. आनी ती पयली भाकरी कोत्ता आनीक ह्या प्रवाद्याक दिता. हे प्रवाद्याक दिता, इलिजाक. आनी मागीर तिच्या बाटलेन केन्नाच तेल उणें जालें ना, आनी तिच्या दोळान केन्नाच पीठ उणें जालें ना. जायते लोकांक जेवण खाण ना जावन लोक कोशवतालो, पूण तिणें देवाचें उतर आयकलें, देवाच्या उतरान देवाच्या मनशाक दिलें. भावणो, आमी पयसुच्या वावरान आमचो वेळ दिता, आमचे लागीं आसा गिरेस्तायेचो आदार दिता, आमच्या देवान दिल्ले आसा ते गूण दिता,
आनी देवाच्या वावराक आमी आदार कोत्ता तेन्ना आमकां कांयच उणें जायना. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया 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 Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया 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 Hallelujah. हे वेळार तुजेच खातीर माग पवित्र वेचे मानामेन पाळूंक आनी पवित्र वेची खालती भुरगीं कशीं जिवंक. पवित्रच्या वावराक सदां तो आदार दिवंक. देवाची विश्वास दवरतल्यांक देव कांयच उणें करना आनी कांयच उणें करचो ना. सुमी असो गोडी कांयच म्हाका उणें ना. सुमी म्हजो गोडी कांयच म्हाका उणें ना. सुमी म्हजो गोडी सुमी म्हजो गोडी कांयच म्हाका उणें ना. कांयच म्हाका उणें ना. सुमी म्हजो गोडी सुमी म्हजो गोडी कांयच म्हाका उणें ना. कांयच म्हाका उणें ना. म्हज्या जिवाक नव्या म्हज्या जिवाक नव्या सुमी सदांच घोटाय दिता. सुमी सदांच घोटाय दिता. सारक्या नीट वाटांनी सारक्या नीट वाटांनी सुमी म्हाका चलून व्हरता. सुमी म्हाका चलून व्हरता. हे वेळार सगळे आमच्या भाव भयणां खातीर मागया. पिडींत आसलेल्या खातीर मागया. तर एक वार अदृश्याक सांपडल्या खातीर मागया. पवित्रीचो वावर जायत्या उदार मनाच्या मनशांक लागून तांच्या गुणांक लागून तांचे मेहनतीक लागून तांच्या कोश्टांक लागून तांच्या उदारपणाक लागून हो वावर पयस भाव फुडें वचत आसा. हो वावर करतल्यांक उदीक बोळ्ळी. पवित्री खातीर आपले दिल्ले गुण फुडें व्हरून तुजे बोळान तांकां पळय. दोतोरांक नर्सींक आशिर्वाद दी. जुईज आसात पुलीस आसात आदवोगाद आसात आमी वेंचून काडलेले फुडारी आसात. आमी नवो सरकार वेंचून काडचे आसा.
तांचेर आशिर्वाद घाल आयची साक जांकां ऑपरेशन आसा तांच्या घरांनी भुरग्याचें देणें ना तांच्या जिवितान सोऱ्याची पिडा ड्रग्सांची पिडा काळखाची पिडा आसा दुनिया तुजो उजवाड आमचेर फांकूय बाबा सोत म्हणून गे सुमी म्हजो गवळी सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना पांचवो चोरू मेळटा पांचवो चोरू मेळटा सुमी म्हाका विसरिता सुमी म्हाका विसरिता शीतल न्हिदो उदकांत शीतल न्हिदो उदकांत सुमी म्हाका आपूण व्हरता सुमी म्हाका आपूण व्हरता सुमी म्हजो गवळी सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना कांयच म्हाका उणेना सुमी म्हजो गवळी सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना कांयच म्हाका उणेना सुमी म्हजो गवळी सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना कांयच म्हाका उणेना सुमी म्हजो गवळी सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना कांयच म्हाका उणेना हे देवाक सांगुया तुजो पाटलाव करता आसतना कांयच म्हाका उणेना आनी उणें अशें जालां दिसलां जाल्यार लेगून ताचेर विस्वास दवरतल्याक तो उणें करचो ना देवा आतां आमचे सगळी मागणी आमची गरजो उबारून म्हणया आमचे बापा बाबा सर्गीच्या तुझें तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसाराक जावं आनी आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणलेन पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन आनी वेळार दुनियेचो आशिर्वाद आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमचे पौसुबेचेर आमच्या देशाचेर पिडेवंतांचेर बारान चपलोल्यांचेर मागुया